आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नीस शारान फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रो हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करतले आनी संयुक्तपणान भारत इनोव्हेट्स कार्यावळीचें उक्तावण करतले. मध्य प्रदेशांतल्या इंदूर शारान 5 दिसांच्या ब्रिक्स शेती परिशदेचो काल समारोप जालो. इराणा बरोबरचे गैरच सोंपोवपाच्या कबलातीचेर आज सयो जातल्यो आनी उपरांत दरेफेत धोरणात्मक दृश्ट्या म्हत्वाची हॉर्मुझची समुद्रधुनी सगळ्यां खातीर उक्ती करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी सांगलां. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या 2 ते 3 दिसांत नैऋत्य मॉन्सून कर्नाटका, तेलंगणा, आंध्र प्रदेश, ओडिसाच्या आनीक कांय वाठारांनी आनी दक्षिण छत्तीसगडाच्या कांय वाठारांनी फुडें सरपा खातीरची परिस्थिती अनुकूल आसा. ICC बायलांच्या T20 संवसारीकरण सर्तीन आज भारत आपल्या मोहिमेची सुरवात पाकिस्ताना आडच्या खेळान करतलो. दादल्यांच्या क्रिकेटान हिमाचल प्रदेशान जाल्ल्या 3 मॅचीच्या माळेंतल्या पयल्या एका दिसाच्या खेळान काल भारतान अफगाणिस्तानाचेर 7 विकेटींनी जैत मेळयलें. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फ्रांस आनी स्लोवेकिया ह्या 2 देशांच्या भोंवडेच्या पयल्या पावण्यान काल राती फ्रांसाच्या नीस शारान पावले. प्रधानमंत्री मोदी आज फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रो हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करतले. तशेंच दोनूय फुडारी संयुक्तपणान भारत इनोव्हेट्स कार्यावळीचें उक्तावण करतले. तातूंत संवसारभरांतले मुखेल इनोव्हेशन स्टार्टअप्स आनी व्हेंचर कॅपिटल फंड एकठांय येतात. आपल्या 2 देशांच्या भोंवडेच्या दुसऱ्या पावण्यान प्रधानमंत्री मोदी आज स्लोवेकियाक वतले. आपल्या 2 दिसांच्या भोंवडेन मोदी स्लोवेकियाचे राष्ट्राध्यक्ष पीटर पेलेग्रिनी हांची भेट घेतले. ते ब्रातिस्लावान स्लोवेकियाचे तांचे समपदस्थ रॉबर्ट फिको हांचे कडेन चर्चा करतले. स्लोवेकियाची भोंवडी सोंपोवन प्रधानमंत्री मोदी फ्रांसाक परततले आनी थंय ह्या म्हयन्याच्या 16 आनी 17 तारखेक देशाच्या उदेंत भागांत आशिल्ल्या आवियान शारांत जावपी G7 परिशदेन वांटो घेतले. आपल्या भोंवडेच्या निमाण्या पावण्यान प्रधानमंत्री मोदी ह्या म्हयन्याच्या 18 तारखेक युरोपांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या तंत्रज्ञान आनी स्टार्टअप कार्यावळ विवाटेक समेतान वांटो घेवपाक पॅरिसाक वतले. मोदी पॅरिसांतल्या भारतीय समुदायाक लेगीत संबोधीत करतले अशी अपेक्षा आसा. फ्रांसान जावपा आशिल्ल्या G7 शिखर सभे वेळार अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी हेर संवसारीक फुडाऱ्यांक मेळटले अशें व्हाईट हावसान सांगलें. प्रशासनाच्या एका वरिश्ठ अधिकाऱ्यान सांगलें, अर्थीक वाड, पुरवण सांखळी, कृत्रीम बुद्धिमत्ता, गुंतवणूक भागीदारी आनी वेगवेगळ्या जागतीक सुरक्षा आव्हानांचेर चर्चा जावपाची अपेक्षा आसा. बुधवारा राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प प्रधानमंत्री मोदी हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेवपाचे आसात. मध्य प्रदेशांतल्या इंदोर शारान 5 दिसांच्या ब्रिक्स शेती परिशदेचो काल समारोप जालो. परिशदेन एकमतान इंदोर जाहीरनामो आपणायलो. ह्या जाहीरनाम्यांत अन्न सुरक्षा, शेतकार कल्याण, हवामान अनुकूल शेती, शेती वेपार आनी डिजिटल शेती विशीं निर्णय घेतले. ब्रिक्स देश संवसारांतल्या अर्द्या लोकसंख्येचें प्रतिनिधित्व करतात आनी संवसारीक शेती उत्पादनांत सुमार 42% योगदान दितात अशें शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें. इंदोर घोशणापत्र फक्त कराराचो दस्तावेज न्हय तर ब्रिक्स राष्ट्रांच्या सामुहीक इच्छाशक्तीचें आनी सामायिक जापसालदारकेचें प्रतीक अशें तांणी म्हळें. परिशदेन 4 नवे संस्थात्मक उपक्रम जाहीर जाले. तातूंत सैमीक आनी सृजनशील शेतीचेर संयुक्त संशोधन करपा खातीर उत्कृश्टता केंद्राचे जाळे तयार करप, शेती मळार यांत्रीक बुद्धिमत्ता आनी डिजिटल तंत्रगिन्यान हाडपा खातीर ब्रिक्स डिजिटल नेटवर्क स्थापन करप, बियो आनी पारंपारीक बियाण जातीच्या संवर्धनाक संबंदीत शेतकारांचे हक्क सुरक्षीत करपा खातीर जागतीक मंच स्थापन करप आनी ब्रिक्स ॲग्री-एन जाळें स्थापन करप हांचो आस्पाव जाता. भारत सरकार शेतकारांक युरियाची गोणी ₹266 आनी DAPची गोणी ₹1350 दरान दितले आनी अतिरिक्त खर्चाचो भार सरकार स्वता सोंसतले अशें चौहान हांणी सांगलें. डॉ. बुद्री ताती हांकां अंदू वर्साचो पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला. तांचे विशीं जाणून घेवया. If we don't work for these women, then who will? To make them capable and self-reliant. Education is essential. Sometimes people would shut their doors on us. It used to hurt deeply. In the 90s, I started a small school for children. Today, people are progressing in every field. Thousands of children are studying. This is not the work of just one Budri Tati. To recognize and bring forward someone from such remote forests. That is dignity. That is self-respect. It gives a deep sense of purpose that somewhere in some way we matter to society. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. सरकारान लेफ्टनंट जनरल धीरज सेठ हांची 30 जूनच्या दनपारसा नवे लष्कर प्रमुख म्हणून नेमणूक केल्या. ते सध्या लष्कर उपप्रमुख म्हणून कार्यरत आसात. सध्याचे लष्कर प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी त्याच दिसा सेवेंतल्यान निवृत्त जातात. संरक्षण मंत्रालयाच्या एका निवेदना प्रमाण लेफ्टनंट जनरल धीरज सेठ हे खडकवासलांतल्या नॅशनल डिफेन्स अकादमीचे आदले विद्यार्थी आनी डिसेंबर 1986 ते आर्म्ड कोरांत रुजू जाले. सुमार 4 दशकांच्या गौरवशाली लष्करी कारकिर्दीन तांकां परिचालन, धोरणात्मक, क्षमता विकास आनी संस्थात्मक अशा वेगवेगळ्या क्षेत्रांचो व्यापक अनुभव आसा. भारतीय लष्कराची लढाऊ क्षमता आनी दीर्घकालीन परिवर्तनांत तांणी उल्लेखनीय योगदान दिलां. इराणा बरोबरचे गैर सोंपोवपाच्या कबलातीचेर आज सयो जातल्यो. उपरांत देरेफेत धोरणात्मक दृश्ट्या म्हत्वाची हॉर्मुझची सामुद्रधुनी सगळ्यां खातीर उक्ती करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी सांगलां. सोशल मिडियाचेर तांणी ही घोशणा केल्या. त्याच वेळार अपेक्षा केल्ले प्रमाण ही कबलात जाली ना जाल्यार नव्यान हल्ले करपाची धमकी ट्रम्प हांणी तशीच दवरल्या. अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्षांनी ह्या प्रस्तावित कबलातीची तुलना 2015 संयुक्त कार्ययोजने कडेनूय केल्या. मजगतीं खंयच्याच कबलातीचेर सयो देरफेत जावपाची शक्यताय ना अशें इराणच्या परराष्ट्र मंत्रालयाचे प्रवक्ते इस्माईल बगाई हांणी सांगलां. आज अशें जावचें ना आनी फुडल्या दिसांनी जावंक शकता अशें तांणी म्हळां. केरळांतले नामनेचे सबरीमाला अय्यप्पा देवूळ आयच्यान मिथुनम ह्या मलयालम म्हयन्याच्या पुजां खातीर उक्तें जातलें. तांत्रीक कंदरारू महेश मोहनारू हांचे उपस्थितीन मेलसंती ईडी प्रसाद सांजवेळा 5 गर्भकूड उक्ती करतले आनी पारंपारीक दिवो पेटयतले. भक्त www.sabrimalaonline.org ह्या सबरीमाला ऑनलायन पोर्टलाचेर व्हर्च्युअल क्यू सिस्टमा वरवीं दर्शन स्लॉट्स आरक्षीत करूंक शकतात. देवूळ म्हयन्याच्या पुजां खातीर उक्तें उरतलें आनी विधी पुराय जाले उपरांत ह्या म्हयन्याचे 19 तारखेक बंद जातलें. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या 2 ते 3 दिसांत नैऋत्य मॉन्सून कर्नाटका, तेलंगणा, आंध्र प्रदेश, ओडिसाच्या आनी कांय वाठारांनी आनी दक्षिण छत्तीसगडाच्या कांय वाठारांनी फुडें सरपा खातीरची परिस्थिती अनुकूल आसा. फुडल्या 3 ते 4 दिसां खातीर अंदमान निकोबार जुंव्यांचेर केरळा, माहे, ओडिसा, तामिळनाडू, पुड्डुचेरी, करायकल, ईशान भारताच्या कांय भागांत उटंगराच्या पावसाचो अदमास उक्तायला. ICC बायलांच्या T20 संवसारीकरण सर्तीन भारतीय बायलांचो पंगड आज बर्मिंगहमांतल्या एजबेस्टनान कट्टर प्रतिस्पर्धी पाकिस्ताना आड आपल्या मोहिमेची सुरवात करतलो. ही मॅच भारतीय वेळा प्रमाण सांजवेळा 7 वरांचेर सुरू जातली. आंतरराष्ट्रीय योग दीस 2026 एक भाग म्हणून आयुष मंत्रालयान मोरारजी देसाय नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ योग आनी हॅबिल्ड हांच्या जोड पालवान आज एक म्हत्वाची संवसारीक ऑनलायन योग कार्यावळ घडोवन हाडली. दादल्यांच्या क्रिकेटान हिमाचल प्रदेशांतल्या धरमशालान जाल्ल्या 3 मॅचीच्या माळेंतल्या पयल्या एका दिसाच्या खेळान भारतान अफगाणिस्तानाचेर 7 विकेटींनी जैत मेळयलें. पावसाक लागून व्यत्यय आयिल्ल्या ह्या खेळान 195 धांवड्यांचें लक्ष्य भारतान 22.5 ओव्हरींनी साध्य केलें. भारत आनी अफगाणिस्तान हांचे मदली दुसरी ODI 17 जूनाक लखनौ शारांत जातली. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नीस शारान फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रोन हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करतले आनी संयुक्तपणान भारत इनोव्हेट्स कार्यावळीचें उक्तावण करतले. मध्य प्रदेशांतल्या इंदूर शारान 5 दिसांच्या ब्रिक्स शेती परिशदेचो काल समारोप जालो. दादल्यांच्या क्रिकेटान हिमाचल प्रदेशांत जाल्ल्या 3 मॅचीच्या माळेंतल्या पयल्या एका दिसाच्या खेळान काल भारतान अफगाणिस्तानाचेर 7 विकेटींनी जैत जोडलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो आसतल्यो सांजवेळा 6:30.